Premanand Naik was instrumental in bringing all Goans together, irrespective of caste, region, culture, and status. म्हणता तुम्ही प्रेमानंद नाईक आयज हांगा बसलो आमच्या गोंयचे सगळे लोक येयले हांगा त्यामुळे हिंदू जावं मुस्लिम जावं क्रिस्तांव जावं सगळे तरेचे लोक येयले आनी ताका सिंपथायज आनी सिंपथी दाखयली. सो ही वॉज ऑल्सो इन्स्पिरेशन फॉर द यूथ. आयज हांगा पयलीं आमी यूथ लोक येवन गेले युथांक की टू प्रोटेक्ट अवर गोवन लँड अँड अगेन्स्ट द माफिया ऑफ लँड ग्रॅबिंग. जाल्यार प्रेमानंद नायक ज्या परिस्थितीन त्यांनी काम केलें तितून आमकां एक गट केलें त्यांनी साळगांवकारांक आमच्या सांकवालकारांक सगळ्यांक हे काडलें. एक बारीकशी गोष्ट सांगता हांव की एकदां एक प्राचीन काळान एक अशोका राजाच्या टायमाचेर तो एक पोस्टर घालता धाकटो एक महिलाचो बायलेचो आनी तो गांवकारांक सांगता की हांगासर ह्या पोस्टराचेर कितें मिस्टेक आसल्यार काडा म्हणून. सगळे गांवकार येता आनी कितलेशी मिस्टेकी दाखयता. मागीर तो परत दुसरे दीस 2 दिसान पोस्टर घालता की बाबा हेका करेक्शन करा म्हणून. एकूय गांवकार येना करेक्शन करपाक. सो ऑल ह्युमन बिंग्स आमी आसा ते परफेक्ट ना. आमी सगळे दुदान नाल्लेले लोक ना. खंय ना खंय आमची मिस्टेक आसा आनी ती मिस्टेकांतल्यान आमी प्युरिटी काडूंक जाय आनी आमी वयर सरपा जाय. जाल्यार हांव व्हिडिओचेर उलयता तेंच्यांनी घातला तेजेर बाय चान्स सपोज प्रेमानंद नायकान काले म्हणटा ते जाल्यार तुमचें कितें केलें रे बाबा. तुमचें कितें केलें ह्या प्रेमानंद नायका खातीर आयज आमी युनायटेड जाला आनी आमी सगळे एकठांय जालेले आसा. जाल्यार गोंयकारांक आयज तुमकां सांगपाक सोदता की आयज जर तुमी पयलीं जाल्यार मुरगांव आसा कोल पोल्युशन मुरगांव एरिया मुरगांवांतल्यान येयले जाल्यार ओन्ली सांकवाळ इज द प्लेस वेर देर आर ट्रीज आर देर माउंटेन्स आर देर एवरीथींग इज देर. जाल्यार मुरगांव लोकांक आमकां ब्युटी ना थंय आमकां वारें ना आमकां ग्रीन कांय ना. जाल्यार हांगासरली लँड प्रोटेक्ट करपाची गरज आसा आमकां. हांगासरलो माउंटन प्रोटेक्ट करपाची गरज आसा बिकॉज ते पोल्युशन आनी इकोलॉजी जी डिस्टर्ब जातले तितून आमच्या गोंयकारांक त्रास जातले. आयज तुमी पळयलां आसता दिल्लीन कितलें पोल्युशन जालां थिंगा पीपल कॅनॉट स्टे देर. जाल्यार गोंयची परिस्थिती अशी जावंक शकता म्हणून गोंयकारांक एक आव्हान आसा. गोंयकारांक भिवपाची गरज आसा काय ना. गोंयकारांक भिवपाची गरजूय आसा. गोंयकारांक तुमकां भिवपाची गरज आहा. आतां गोंयकारांक आनी सांकवालकारांक सांगता की अगर तुम लोग बाटोंगे तो कटेंगे. तुम्ही डिवायडेड झाले जाल्यार कट जातले. युनायटेड वी कॅन विन डिवायडेड वी आर गोइंग टू लूज. म्हणून तुमकां युनायटेड रावपाची गरज आसा. आयज सांकवाल पंचायतीन हांव उपासनगरची बारीकशी गोष्ट सांगता. एक सरपंच हांगासर आसा हांची ही पंचायत चलता पण थिंगासर स्ट्रे मॅनेज डॉगांचो इश्यू आसा. सगळे एनिमल्स फॉर दीस एनिमल फॉर पीपल ते लोकां कडेन बाकी पंचायतीन एफिडेवीट फायल करता आनी सगळ्या डॉग्सांक इथलायजेशन जाता. पण हांगा तशें कांय जायना. थिंगा मेंटेनन्स नाय. तुमी थिंगा हावजींग बोर्डाचो प्रोजेक्ट पळया थिंगा लोकांक कित्याक दवरना तर शॉर्टेज ऑफ वॉटर इलेक्ट्रिसिटी. आयज उदक थंयसर लोकांक आमी ते रावता आमकां उदक येना तें. जाल्यार ह्या प्रोजेक्टाचेर तुमी खंयसून सप्लाय करतले उदक इलेक्ट्रिसिटी खंयसून दितले. देर आर सो मेनी इश्यूज वीच आर टेकिंग प्लेस. जाल्यार गोंयकारांक आमकां एकवट आनी एकठांय जावपाची गरज आहा. म्हणून तुमकां सगळ्यांक आव्हान करता की आमी सगळे एक जावपाची गरज आहा आनी वी हॅव टू फायट अगेन्स्ट दीस पीपल. थँक्यू व्हेरी मच.